नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान फाल्यां 26 एप्रिलाक जातलें. भाजप हो सबका साथ सबका विकास ह्या मंत्राचेर चलपी पक्ष आसा अशें भाजपाचे वडील फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वास्को जावपा आशिल्ल्या सभेच्या तयारीचो नियाळ घेतलो. गोंयांत वेंचणूक आदर्श आचारसंहिता लागू जाले उपरांत प्रवर्तन संचालनालयान 16.5 कोटी रुपयांचो वस्तू जप्त केल्यात. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान फाल्यां 26 एप्रिलाक जातलें. हे खातीर तयारी नेटान सुरू आसा. काल सांजे दुसऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार सोंपलो. 12 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर 88 लोकसभा सुवातां खातीर ही वेंचणूक जातली. हातूंत भायल्या मणिपुराच्या भागांतल्या लोकसभा मतदारसंघाचोय आस्पाव आसा. केरळांत 20 सुवाती खातीर, कर्नाटकांत 14, राजस्थानांत 13, उत्तर प्रदेश आनी महाराष्ट्रांत दरेकी 8 सुवाती खातीर तशेंच मध्य प्रदेशांत 6 सुवाती, आसाम आनी बिहारांत दरेकी 5 सुवाती, पश्चिम बंगाल आनी छत्तीसगडांत दरेकी 3 सुवाती खातीर, त्रिपुरा, जम्मू आनी काश्मीरांतूय ह्या पांवड्यार मतदान जातलें. भाजप हो सबका साथ सबका विकास ह्या मंत्राचेर चलपी पक्ष आसा अशें भाजपाचे वडील फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. भाजपा खातीर देशा परस व्हडलें कांयच ना अशें मध्य प्रदेशांतल्या मोरेना हांगाच्या पुलीस परेड मैदानाचेर लोकांकडेन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. सरकार जाती आनी धर्माचो कसलोच भेदभाव करिनासतना कोट्यांनी गरज आशिल्ल्या लोकांक फुकट रेशन दिता. सरकारान 4 कोटी गरिबांक घरां दिलीं. ही घरां कसलोच भेदभाव करिनासतना दर एका धर्मांतल्या लोकांक दिल्यांत. तेच प्रमाण 11 कोटी घरांक पिवपाच्या उदकाची जोडणी दिल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. सरकार तयार जातकच वन रँक वन पेन्शनाची मागणी चालीक लायली अशी प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वास्को हांगा जावपी सभेच्या तयारीचो नियाळ मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी घेतलो. भाजपाच्या दोनूय जाग्यां वयलीं मतां वाडटली ही गॅरंटी आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हे बसकेक सुमार 50,000 लोक हाजीर रावतले अशें तांणी फुडें स्पश्ट केलें. शेनवारा सांजेवेळार 5 वरांचेर जुवारीनगर सांकवाळ मार्गार बिट्स पिलांनी फुडल्या मैदानाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची जाहीर सभा जातली. सभेची तयारी कशी चल्ल्या हाचो नियाळ घेवपाक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी येवन पळोवणी केली. ह्या वेळार तांचे वांगडा पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो, मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार, कुठ्ठाळीचे आमदार आंतोन वास, आदले राज्यसभा खासदार ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार, जयंत जाधव, चिखलीचे सरपंच कमला प्रसाद यादव तशेंच हेर पदाधिकारी कार्यकर्ते सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले. लोकां मदीं प्रधानमंत्र्यांक पळोवपाची आयकुपाची उत्सुकताय आशिल्ल्यान व्हडा प्रमाणांत लोक सभेक हाजीर रावतले. मोदी हांची गॅरंटी आशिल्ल्यान हे सभे उपरांत उमेदवारांची मतां वाडटलीं. मुरगांव म्हालांत ही सभा जाल्ल्यान ह्या म्हाल्यांतल्या 4 मतदारसंघांतल्यान चडांत चड लोक सभेक येवपाक 4 आमदार यत्न करतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलें. मॉविन गुदिन्हो हांणी हे बसकेक लोक व्हडा संख्येन हाजीर रावचे हे खातीर यत्न करतात अशें सांगलें. मुरगांव, वास्को, दाबोळी, कुठ्ठाळी ह्या 4 मतदारसंघांतल्यान 25,000 लोक हाजीर रावतले. ते खंयच्या भागांतल्यान येतले हाचो अहवाल 4 आमदारांनी घेतला. ही सभा फकत दक्षिण गोंया खातीर न्हय तर पुराय गोंया खातीर आसा. ताका लागून दक्षिण गोंया वांगडा उत्तर गोंयचे लोक हे सभेक येतले अशें तांणी स्पश्ट केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंयांत वेंचणूक आदर्श आचारसंहिता लागू जाले उपरांत म्हळ्यार 16 मार्च ते 22 एप्रिल मेरेनच्या 38 दिसां भितर प्रवर्तन संचालनालयान वट्ट 16.5 कोटी रुपयांच्यो वेगवेगळ्यो वस्तू जप्त केल्यात. हातूंत 1 सॅटलायट फोन, 18 मोबायल फोन तशेंच मतदारांक वांटपा खातीर हाडिल्ल्या हेर फुकट वस्तू आस्पावीत आसात. एकूण 16 कोटी 65 लाख रुपया मोलाच्या ह्या मालमत्तेंत आयकार खात्यान जप्त केल्ली 4 कोटी 60 लाख रुपयांची रोख, भांगर, सॅटलायट फोन, सोरो, घुंवळी वखदां
हांचो आस्पाव जाता अशें ह्या विशींचे खबरेन म्हळां. गोंयांत येवपी पर्यटकांचें प्रमाण वाडिल्ल्यान ह्या हंगामांत मध्य रेल्वेच्या सहकार्यान कोंकण रेल्वे मार्गाचेर मुंबय सावन थिवी मेरेन आनीक एक रेल्वे सुरू करतात. गिमाच्या हंगामांत प्रवाशांची गर्दी उणी करपा खातीर केंद्रीय रेल्वेच्या समन्वयान अतिरिक्त विशेष गाडयो चलोवपाचो निर्णय घेतला. रेल्वे क्रमांक 01017 आनी 01018 लोकमान्य टिळक थिवी लोकमान्य टिळक विशेष रेल्वेचें नियोजन केलां. गाडी क्रमांक 01017 लोकमान्य टिळक थिवी स्पेशल ट्राय साप्ताहीक लोकमान्य टिळक सावन 26 एप्रिल ते 4 जून 2024 मजगतीं दर शुक्रारा, आयतारा आनी मंगळारा 10:15 सुट्टली आनी दुसऱ्या दिसा 9:50 थिवी पावतली. गाडी क्रमांक 01018 थिवी लोकमान्य टिळक विशेष त्रिसाप्ताहीक थिवी सावन 27 एप्रिल ते 5 जून 2024 मजगतीं दर शेनवारा, सोमार आनी बुधवारा 4:35 सुट्टली आनी दुसऱ्या दिसा 3:45 लोकमान्य टिळक हांगा पावतली. ही 17 डब्यांची रेल्वे ठाणे, पनवेल, रोहा, माणगांव, वीर, खेड, चिपळूण, सावर्डा, संगमेश्वर रोड, रत्नागिरी आडवली, विलवडे, राजापूर रोड, वैभववाडी रोड, कणकवली, सिंधुदुर्ग, कुडाळ आनी सावंतवाडी रोड स्टेशनांचेर थांबतली. रेल्वेच्या वेळा खातीर www.inquiry.indianrail.gov.in ह्या संकेतथळाचेर भेट दिवची वा NTES ॲप डावनलोड करचो. प्रवाशांनी हे सेवेचो लाव घेवपाचो असो उलो रेल्वे प्रशासनान मारला. गोंयांत 25 एप्रिलाक दमट वातावरण तशेंच पावस शिडशिडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 26 एप्रिलाक वातावरण उष्ण आनी दमट उरपाची शक्यताय आसा जाल्यार 26 ते 30 एप्रिल मेरेन वातावरण दमट आसपाची शक्यताय लेगीत खात्यान उक्तायल्या. फुडले 2 दीस चडांत चड तापमान 34 अंश जाल्यार उण्यांत उणें 26 अंश सेल्सियस मेरेन उरपाची शक्यताय आसा. नागेशी हांगाच्या श्री नागेश महारुद्र संस्थानांत आपापल्या मळार निस्वार्थी भावनेन काम करपी अनंत नायक, रोहिदास नायक आनी पुर्यत उमाकांत वजे हांचो भोवमान केलो. आयज बंदिवडे हांगाच्या नागेश संस्थानाच्या मयुरेश सभाघरांत सांजे 7 वरांचेर ही भोवमान कार्यावळ सुरू जाली. कार्यावळीक नागेश संस्थान समितीचे अध्यक्ष दामोदर भाटकर, समितीचे वांगडी अनिल खवटे, राजे नागेशकुमार सौदेकार, महाजन, कुळावी, भावीक आनी ग्रामस्थ तशेंच आदले मुखेलमंत्री आनी सद्याचे मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हाजीर रावले. दिवचड तालुक्यांतल्या धुमाशे हांगाच्या सातेरी पुरमार देवस्थानाचो 17वो वर्धापन दीस शुक्रारा 26 एप्रिलाक धर्मीक आनी मनरिजवणेच्या कार्यावळींनी मनयलो. त्या दिसा सकाळीं 7 वरां सावन देवीक अभिशेक उपरांत 9 वरांचेर हेर धार्मीक विधी जातले. सांजे देवीचे पालखेंतल्यान मिरवणूक काडटले. राती 10 वरांचेर सातेरी पुरमार कला आनी संस्कृती क्लबा वतीन ललिता बापट हांणी बरयल्लें आनी गोकुळदास तोरसकर हांणी बसयल्लें कैकई हें नाटक सादर जातलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत शुक्रारा 26 एप्रिलाक सांजेच्या 6:30 वरांचेर काव्यानंद ही कविता सादरीकरणाची कार्यावळ जातली. तातूंत वंदना नायक आनी रजत हेगडे कोंकणी कविता सादर करतले. मराठी कविता उदय तामणकर आनी अंजली चितळे सादर करतली जाल्यार हिंदी कविता डॉ. किरण पोपकार सादर करतली. कार्यावळीचे यजमानकी डॉ. अनिता तिळवे चलयतली जाल्यार सूत्रनिवेदन विराज प्रभुदेसाय हांचें आसतलें. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान फाल्यां 26 एप्रिलाक जातलें. भाजप हो सबका साथ सबका विकास ह्या मंत्राचेर चलपी पक्ष आसा अशें भाजपाचे वडील फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वास्को जावपा आशिल्ल्या सभेच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. गोंयांत वेंचणूक आदर्श आचारसंहिता लागू जाले उपरांत प्रवर्तन संचालनालयान 16.5 कोटी रुपयांच्यो वस्तू जप्त केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.